बाबूजी रेड्डी छत्रपती शिवाजी कुडचड्या काकोडा जो उदय भेंब्रे आज शिवाजी महाराजाचेर आमचे उलयले पळय त्या खातीर आज आमी सगळे जमलेले आसा आनी ताका सांगूंक शकता आमी तुवें जे व्यक्त केला पळय आमच्या शिवाजी महाराजाचेर तें तुवें बाळबुद्ये आयिल्ले भशेन केल्लें आसा। तूं इतलो लेखक जावन तूं हें उलयतलो हें आमी धरना आशिल्लें। तुवें आयच्या जनरेशनाक शिवाजी महाराजाचें बरें कितें सांगचें आशिल्लें। आज आमचो हिंदू धर्म आसा तो वाचून राविल्लो तो शिवाजी महाराजानूच दाखोवन दवरलेलो आसा हें ताका कळपा जाय आशिल्लें। आनी तें हें करून ताणें आतां इतल्यो पोयमी बरयता इतलें हाजेर हें बरयता लेखक आसता ताका म्हाका दिसना ताणें तेंय बी कशें बरयलें म्हणून तेंय बी ताजेर तत्व आसा काय ना तेंय बी आमकां आतां ताजेर विचार करचो पडटलो कित्याक आमकां शिवाजी महाराजाचें चड हें आसा आनी शिवाजी महाराजाचे त्या खातीर लोक सगळे कडेन पुजा करतात। आयज आमी सगळे शिवप्रेमी म्हणून जमा जाल्ले कडेन आसा। एडवोकेट उदय भेंब्रे हाच्या नांवार आमी पुलीस स्टेशनार कंप्लेन दिल्ले कडेन आसा। तेजें रिजन म्हणल्यार की काही दीस फाटीं तेच्या दीस फाटीं तेणें एक वाक्यान केलें की अपमान केलो आमचो शिवाजी महाराजाचो जेका आमी आराध्य दैवत मानता की तेणें गोंयांत येवन गोंयांत छळ केले आमचे शिवाजीचे मावळे आसले मावळ्यांनी बायलां मागीर भुरग्यांक मारून गेले अशें तेणें अपशब्द वापरले आनी अपमान केलो शिवाजी महाराजा बद्दल। तेका सपोज तेजी नॉलेज ना जाल्यार तेणें आमच्या आतां युवा पिढी भितर हें नाका आशिल्लें तकल्यांक घालचें न्हू। आमकां खबर आसा आमी खंय बूक वाचल्या सगळीं करता पिक्चरां पळयता आतां मुवी येयल्या छावा मुवी येयल्या हेजे भितर आमकां छत्रपती शिवाजी महाराजा बद्दल आनी संभाजी महाराजा बद्दल तेणें आमच्या धर्मा लागून कितें केलां हें आमकां जाणीव करून दिले कडेन आसा। शिवाजी महाराज जावं संभाजी महाराजाचे इतली छळ जाले तरी पूण तेणें आपलो धर्म सोडूं ना पूण अशी ही आमकां नॉलेज दिवपा सोडून हो उदय भेंब्रे सारको मनीस इतलो जाणटो आनी हिस्टोरियन ही आमकां रॉंग नॉलेज दिता हेजो परिणाम आमच्या युवा पिढीचेर जावपाक शकता। सो ही जी तेणें आमकां सांगलां की नाका जाल्ली ती सांगलां आमकां शिवाजी महाराजा बद्दल ती रॉंग नॉलेज आमकां वचपा जायना। आमकां हिस्ट्री म्हणटा ती आमकां सारकी मेळपा जाय तेका लागून आमी सगळे जमा जाल्या युवा पिढी सगळी जमा जाल्या शिवप्रेमी म्हणून जमा जाल्या आनी हेजेर सरकारान कितें तरी जावं पुलिसांनी कितें तरी बरी कडक कारवाई करपा जाय कित्याक असोच आमच्याच धर्माचो जावन आमी हिंदू एक जावन तो आमच्याच धर्माचे येता आमच्या शिवाजी महाराजाचे उलयता हें आमी हेजे मुखार कशेंच खोपून घेवपा ना। अशें जालें की एक ही शिटकावणी आसा तेका लागून आयज सपोज दोगी रावले जाल्यार आनी कोणी हेजेर उलयतलो तेका लागून आतां तेणी पुलिसांनी हेजेर कडक कारवाई करपा जाय। तेणें जाहीर सगळे कडेन येवन मदीं एक प्रेस घेवन जाल्यार तेणें क्षमा मागपा जाय की आपूण जें उलयलो तें रॉंग उलयलो आनी आपूण चुकलो हें तेणें मान्य करून घेवपा जाय। उदय भेंब्रेन जें कृत्य केलां तें एकदम रॉंग आसा हाजो आमी निशेध करता। तर ह्या खातीर एक वीर सावरकरान आनी एक कोट केल्लो तो हांव सगळ्यांक याद करून दिवपाक सोदता की सनातन धर्माक पयलींच्यान हो दुसऱ्या धर्माच्या कोणा कडल्यान आमकां धोका ना ना मुघलां कडल्यान नाशिल्लो ना ब्रिटिशां कडल्यान नाशिल्लो पूण सनातन धर्माक हो धोका जो आसा तो आमच्याच जे हिंदुत्ववादी म्हणजे हिंदू दाखोवपी हिंदू म्हण दाखोवपी अशा मनशा कडल्यान धोका आसा। हें पयलीं आमी पळयत आयल्या संभाजी महाराज किंवा शिवाजी महाराजाक तांकां ते त्रास जाले ते आमच्याच लोकां कडल्यान जाले आनी आतां सुद्दां प्रत्यक्षान एट प्रेजेंट असो एक एग्जाम्पल उदय भेंब्रेन सेट केला की आमकां दुसरे कोणाची गरज ना आमच्या धर्माक दुखोवपाचो। आमच्याच जे लोक आसात उदय भेंब्रे सारके हांचे कडल्यान हें आमकां पळोवन दिसता। तर फाटले इतले दीस जाले आतां हो व्हिडिओ रिलीज जालो तेजे नंतर खुबशे जाणांनी हेजो निशेध केलो पूण आजून सुद्दां हे उदय भेंब्र्यान आजून माफी मागूना। हेजो हितून दिसून येता की ताका कितलो इगो आसा तो रॉंग इन्फॉर्मेशन दिवन सुद्दां सगळ्यांनी म्हटलें की इन्फॉर्मेशन जी दिली रॉंग दिली हिंदू धर्माक खंय तरी किंवा शिवाजी महाराजाक खंय तरी कमी लेखपाचो ताणें प्रयत्न केलो तरी सुद्दां ताका प्रूव करून सुद्दां तो आजून माफी मागना हें एक सामकी बरी गजाल अशें म्हणजे आमकां तांकां इममॅच्युअर्ड म्हणपाक शकता। इतले वया आसून सुद्दां ते इममॅच्युअर्ड अशें वागता आनी जे आमचे तरणाटे आसात जे युवा पिढी आसात हांकां खंय तरी मिसगायड करपाचो हांच्यांनी प्रयत्न केल्लो आसा।